फोंडेकारां खातीर एक उमेदीची गजाल आणि आशेचे किरण म्हळ्यारूच ब्रेस्तारा 6 ऑगस्टाक फोंडा वाठारांत श्री माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट कार्यालयाचे नवीन उक्तावण स्वर्गीय माधवराव ढवळीकर हांका ह्या वर्सा 100 वर्सां पुराय जाता। ह्या निमित्तान ह्या कार्यालयाचे उक्तावणाचो सोहळो संपन्न जालो। श्री माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्टाचे कार्य फक्त मडकाय मतदारसंघ किंवा फोंडा मतदारसंघापुरतीच मर्यादित नसून पुराय गोंयभरात अडलेल्या नडलेल्या गोरगरिबांक गरजूवंतांक शैक्षणिक क्षेत्रांत कला आणि क्रीडा क्षेत्रांत सदोदित मदतीचो हात मुखार करून आयज बरे नाव कमयल्ले आसात। आता फोंडेकारांचे गरजो तशेंच अडलेली कामां ट्रस्टाचे मार्फत लोकांक सुयेस्कर करून दिवपाचो भार श्री माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्टाचे ट्रस्टी श्री मिथिल ढवळीकर हांणी आपल्या खानार उभारला। हे खीण पुराय ढवळीकर कुटुंबीय खातीर उमेदीची तशीच भावनीक खीण आसा हे श्री मिथिल ढवळीकर हांच्या भाशणांतल्यान कळून येता। सगळ्यांचे तुमचे मनापासून खूप खूप स्वागत करता। आज एक खूप आमच्या सगळ्या माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट परिवारा खातीर एक खूप आनंदाचो असो दीस आसा। जे बी म्हजे वडील श्री सुदीन ढवळीकर आणि सगळ्या कुटुंब आमच्या जे म्हणजे आजोबा आसा श्री माधव ढवळीकर सर्गेश माधव ढवळीकर यांच्या आशिर्वादान जे काम गेली 30 वर्सां जाली माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट तर्फे फक्त मडकय किंवा एक पर्टिक्युलर क्षेत्रा पर्यंत मर्यादीत दवरनासतना गोंयभर पावोवपाचो तांणी प्रयत्न केलो। जेंका जेंका कसली सेवा दिवपाक जाय ती सेवा ह्या ट्रस्ट तर्फे दिवपाचो प्रयत्न जालो आनी हें करता आसतना आज म्हणजे आजोबा सर्गेश माधव ढवळीकर यांची 100वी जयंती आम्ही साजरी करता। तेन्ना असो विषय आयलो की ट्रस्टाचें काम हें आनी वाडोवचें आनी त्या माध्यमांतल्यान एक सुसज्ज अशें ऑफिस त्या खातीर कारण काम वाडलें की तितले इन्फ्रास्ट्रक्चर किंवा ऑफिसाची गरज आसता आनी त्या नुसार आज आमी एक सेंट्रल प्लेस जो पूर्ण अंत्रूज म्हालांतलो एक सेंट्रल प्लेस म्हणजे फोंडा ह्या फोंड्या वाठारांत आमी आज हें ऑफिस स्थापन केलां। माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट हाचे जे मुख्य काही गोल्स आसा किंवा एक उद्देश आसा ते वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आसा। प्रामुख्यान जे एज्युकेशन क्षेत्र आसा एज्युकेशन सगळ्या भुरग्यांक बरें मेळचें ह्या खातीर ट्रस्ट तर्फे आमच्यो खुबश्यो स्किम्स आसा। फायनान्शियल एसिस्टन्स आसत किंवा भुरग्यांक योग्य मार्गदर्शन दिवन तांकां कोर्स खंयचो करपाक जाय जेणे करून तांचें भविश्य बरें उज्वल जातलें। ते मागीर काही नर्सिंग कोर्स आसत इंजिनियरींग हायर इंजिनियर मॅकॅनिकल जे करून मागीर बोटीर वता अशे काही कोर्स आसत। ते भुरग्यांक मार्गदर्शन करून तांकां बरी वाटचाल दिवपा खातीर प्रयत्न आसता। त्याच बरोबर आरोग्य क्षेत्रांत जेंका गरज आसता तांकां योग्य मार्गदर्शन दिवंक कारण आमच्या कुटुंबानूच म्हजे काका डॉक्टर संदीप ढवळीकर हे दोतोर आसल्या कारणान जेन्ना जेन्ना तांकां सुद्दां वेळ मेळटा दर आयतारचे ते आमच्या घरा आसता आनी तेन्ना जो पेशंट कितें जर गायडन्स जाय एडवायस जाय जाल्यार ती तांच्या माध्यमांतल्यान जाता आनी मागीर ताजो पूर्ण उपचार ट्रस्ट तर्फे जे कितें शक्य जाता तो करपाचो प्रयत्न आमचो जाता। आनी एक म्हाका सांगपाक आनंदाची गोश्ट एकूच तुमचो आयजूच जे एक दोळ्याचें दुयेंस आशिल्लो ल्हान भुरगो 8 वर्साचो आज आमी ताचें अरविंद आय हॉस्पिटल कोयंबतूर जे एक प्रख्यात अशें हॉस्पिटल आसा थंय ताची शास्त्रक्रिया करून ताका बरें मुखार शिक्षणा खातीर उपयोगी जातलो असो उपचार आयजूच म्हणजे हें चालू आसतना थंय जाल्लो आसा। अशें काम करता आसतना हेतू एकूच आसा की समाज बरो उरचो कसलें दुयेंस समाजाक उरचें न्ही ह्या खातीर ही सेवा ट्रस्ट तर्फे आमची चालूच आसा। त्या व्यतिरिक्त जे कल्चरल किंवा स्पोर्ट्स क्षेत्र आसा तांकां योग्य सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक किंवा तांकां जे इक्विपमेंट जाय कारण आज आमची संस्कृती जर टिकतली जाल्यार हे पारंपारीक जे
संस्था आसा जे पारंपारीक आमचे गोंयचे कला वेगवेगळ्या मळाचेर प्रसार करता तांकां जे फायनान्शियल एसिस्टंट आसत किंवा जे इक्विपमेंट लागता ते ट्रस्ट तर्फे दिवपाचो प्रयत्न जाता. शेवटचो जो एक मोठो प्रत्येकाचो विशय आसता तो म्हणजे आपले एक सुसज्ज खंयचेय आसूं ल्हान आसूं आसूं एक घर आसचें अशी खुबशे एक घर असलें की एक सुखी जीवन जगपाक एक ताका चालना मेळटा आनी ह्या खातीर ट्रस्ट तर्फे आमी गेली कित्येक वर्सां जालीं जशें जशें आमच्या कडेन शक्य जाता अशा कुटुंबाक एक बरो आसरो मेळचो ह्या खातीर योग्य तांकां घरा खातीर जे कितें साहित्य आसत किंवा जे आमच्या ट्रस्ट तर्फे आनी कुटुंबा तर्फे जाता ते करपाचो प्रयत्न गेली 30 वर्सां त्या ट्रस्टाचेर राबयला आनी तातूंत आज मोठ्या संख्येन खूब खूब स्वागत करता. आज ह्या ओपनिंगाच्या वेळारूय काही आमचे जे स्किम्स आसा त्या माध्यमांतल्यान जे बेनिफिशरीज काही जे आमकां कॉन्टेक्ट जाले त्या बेनिफिशरीजांक वेगवेगळे जे एसिस्टंट आसा ते मागीर एज्युकेशन आसत हेल्थ सेक्टर आसत कल्चरल सेक्टर आसत किंवा काही जे निडी फॅमिलीज आसात तांकां फायनान्शियल एसिस्टन्सूय आज हांगा सुपूर्द जातलें. त्या खातीर परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करता आनी म्हाजें हें दोन आवडटी.